परिक्रमा 0.7 या जी थीम आसा ताची ओळख करून दिवपाक आमच्या सांगातान आसा ॲडव्होकेट सुनील किळवे सर. बायोडायव्हर्सिटी जशी योगांकान म्हटले की काय ते पयलीं कोणाक ताजे बाबतींत काय पडलेलें नाशिल्लें, पूण आज जर आमी भायर वातावरण पळयत जाल्यार तेजी कितली गरज आसा आमकां ती कळून चुकता. म्हाका बरें दिसता की परिक्रमा नॉलेज टर्मिनसान हो बायोडायव्हर्सिटीचो मुद्दो घेतलो म्हणून, कारण सद्या पळोवपाक वचत न्ही जाल्यार तरणाटे आसा ते ह्या टॉपिका पासून मातशे चड पयस रावता अशें आमकां जाणून दिसता. आनी जो पर्यंत यूथ हितून इन्वॉल्व जायना तो पर्यंत हे मुखार वतलें अशें दिसना. नाल्लबणो हो शब्द कोणी आयकला जाल्यार हात वयर काडा. शिरमंडोळी, ओके. कुड्डूक 3 4 5 6 7 8 कितें कुड्डूक म्हणलें कितें? भाजी. शिरमंडोळी भाजी, नाल्लबणो ही भाजीच. हे हांव कित्याक म्हटलें, कारण कांय वर्सां पयलीं म्हाकाय बीन ह्या भाजयांची नांवां खबर नाशिल्लीं. ह्यो रानटी भाजी गोंयांत मेळटा त्यो, आनी अश्यो कितल्योश्योच आसा. आनी ह्या भाजयांची नांवां गांवांत जे लोक आसा तांकां खबर आसा, आमकां तरणाट्यांक खबर ना. हांगासर 5 ते 6 जाणांकूच पयलीं नांवां खबर आशिल्लीं. कितें जातलें तुमच्या मुखार ह्या भाजयांची नांवां आनी कोणाक ज्या भोंवतणी जे 6 जाणांक खबर आसा त्या 6 जाणांचे मागीर 2 जाण जातले, आनी 2 जाणां कडल्यान हे मुखार सगळे नाच जातले. हांव वेश तुमकां दिना, रागार जावं नाका, कळ्ळें? पूण म्हाकाय बीन खबर ना. हांव तेच सांगता, 3 4 वर्सां पयलीं ह्या भाजयांची नांवां म्हाकाय खबर नाशिल्लीं. आनी हितून फॉल्ट कोणाचो हे आमी सोदया नाका, पूण हे सुदारपाक कशें जातलें हें बीन आमी सोदपाक जाय. आनी हे कशें करतले? पूण युगांतान एक तुमकां मुद्दो सांगलो की कोंकणी कित्याक, कारण ह्या भाजयांची नांवां आमच्या कोंकणी लोकांनी दवरल्या, आमच्या मनशांनी दवरल्या, आनी ती कोंकणीनूच मेळटली तुमकां. ताजें तुमकां इंग्लिशान ट्रान्सलेशन करपाक गेलें जाल्यार तेजें नांव मेळपाना, तेजें सायंटिफीक नेम मेळटलें, त्या भाजयेचें सायंटिफीक नेम मेळटलें, पूण जे कोंकणीन नांव आसा तें मेळपाना. आमी MY एज्युकेशनाच्या वेळार एक स्ट्रीट प्ले करताले, आनी तितून एक अशें आशिल्लें की माड ताजी चुट्टा इंग्लिशीन कितें म्हणटलो? कितें म्हणटा? माडाचे चुट्टाक इंग्लिशीन कितें म्हणटा? सुरीक म्हणून आमचे कडेन वेगळो शब्द आसा. हीर हिराक कितें म्हणटले? शेवाक आसता कितें म्हणटले? हांकां पर्यायी शब्द ना, आनी हे शब्द मुखार मुखार नाच जायत वतले. आनी त्या खातीर कोंकणीन करप हें चड म्हत्वाचें. कारण तुमी जेन्ना गांवांत वतले आनी खरी बायोडायव्हर्सिटी कोणा कडेन आसा जाणा, जो गांवांत जगता पळय ती ताजे कडेन खरो भंडार आसा. शब्दांचोय भंडार आसा आनी बायोडायव्हर्सिटीचोय बी भंडार आसा. तुमच्या हितून बायोडायव्हर्सिटी म्हणल्यार कितें कितें येतलें? बायोडायव्हर्सिटी सांगा चला, सांगा. रँडम. झाडां, दोंगर, नदी, वातावरण कितें? वातावरण म्हणल्यार सगळेच जालें. क्लायमेट, ओके. सांग. जनावरां येतलीं. अशेंच जाता. जेन्ना हांव 2019 पळय बायोडायव्हर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीन भितर सरलो, म्हाका इतलेंच खबर आशिल्लें. खरें, म्हाका इतलेंच खबर आशिल्लें. हाज्या मुखार म्हाका कांयच खबर नाशिल्लें. आनी हाज्या मुखार पळय जें शिकपाक मेळ्ळें पळय म्हाका, म्हणजे बायोडायव्हर्सिटी हो इतलो वास्ट टॉपीक आसा, हें म्हाका बायोडायव्हर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीन भितर सरलो तेन्ना कळटलें. प्रत्येक पंचायतीची आनी म्युनिसिपालिटीची एक बायोडायव्हर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी म्हणून आसता, जी बायोडायव्हर्सिटी बोर्डाक संलग्न आसता. आनी बायोडायव्हर्सिटी, गोवा स्टेट बायोडायव्हर्सिटी बोर्ड आसा तो
नॅशनल बायोडायव्हर्सिटी बोर्डाक एफिलिएटेड असता. ह्या बायोडायव्हर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीचे मेन काम कितें खबर आसा तुमकां? पीपल्स बायोडायव्हर्सिटी रजिस्टर वो तयार करपाचो. आता पीपल्स बायोडायव्हर्सिटी रजिस्टर म्हणजे कितें? लोकांकडल्यान माहिती घेऊन ताजो फुल एक रिकॉर्ड मेंटेन करून तो एक सिक्रेट डॉक्युमेंट आम्ही तयार करचो पडटा. आणि तितून सगळे येता, सगळे म्हणजे झाडां तुमी सांगली, फुलां, फळां, कसली रानटी वखदां आसा, जनावरां आसा, किडे आसा, फुलपाखरू आसा, कोण कोण कसली गांवठी वखदां दिता, कितली तुमच्या गांवांत देवराई आसा, कितली झाडां कसले कसले प्रकारची आसा, कितल्यो तळयो आसा, कितले झरे आसा, कसले तरी एक हेरिटेज सायट आसा, एक वेगळेसाण तुमच्या गांवांत कितें तरी आसा, कसली तरी फेस्टिवल तुमच्या गांवांत युनिक आसा, कसली तरी इन्स्ट्रुमेंट तुमच्या गांवांत युनिक आसा, कसली तरी हेरिटेज सायट आसा, हेरिटेज हाऊसेस आसा, मशरूम्स आसा, किडे आसा, भिरमुट्यो आसा आणि कितें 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 आसा हेची सगळी नोंद ह्या पीपल्स बायोडायव्हर्सिटी रजिस्टरान करची पडटा. आणि हो प्रोसेस आम्ही करता आसतना आमकां खूप कितें कितें शिकपाक मेळ्ळें. सगळ्यात पयलीं एक देवराई. आमचे जाणटेल्यांनी खूप हुशार आशिल्ले. आता आमी एक मेजर प्रॉब्लेम पळयता हिल कटिंगाचो, आनी ते खूप गाजता पेपरांचेर आली, खूप गाजता हिल कटिंग. आमच्या जाणटेल्यांनी आमचे दोंगर अशे देवराई, मस्जिदी आनी चर्ची बांदून सांबाळून दवरलेले. तांकां खबर आशिल्लें की देवराई आमचे खातीर कितल्यो महत्वाच्यो. देवराई महत्वाच्यो न्ही, पण दोंगर कितले महत्वाचे ते. त्या खातीर तुमी पळया आमचे बऱ्यो बऱ्यो देवराई ज्यो आसा त्यो वयर दोंगरांचेर आसा. पूण आमी आतां कितें करपाक लागल्या, ते दोंगर काबार करपाक लागल्या. ह्या देवराई फाटल्यान न्ही खुबश्यो काणयो तुमकां मेळपाक शकता. आमचो कटंगाळ दादा आसा वयर फार्माकडेन, बोडगेश्वर आसा म्हापशां, आनी तुमच्या वाड्यान कितलेशेच अशे देवचार, राखणदार आसतले. तांच्या फाटल्यान कितल्योश्योच काणयो तुमकां मेळटल्यो. त्यो काणयो सोदपाचो प्रयत्न करा. त्यो काणयो महत्वाच्यो. आता एक प्रॉब्लेम जाला की या कटंगाळ दादा आमचो उरला, पूण फोंड्या झरी कडलो म्हणून आशिल्लो पयलीं तो. ताजे आतां कितें जाला, ताजो झरेश्वर जाला. आणि त्याच्या मुखारची झर त्याच्या नावान तेका राखणो पडलेलो, ती झर तुम्ही जर थंय वता जाल्यार थंय सगळो नालो व्हांवता. मेन एम कितें आशिल्लो ह्यो देवराई स्थापन करपाचे, आणि आता थंय परिस्थिती कितें जाल्या हाचो मेळ खंय तरी मेळना. आमचे बरोबर हांगा देवेश आसा, तेज मातसो उबो राव. कितले जाण वळखता देवेशाक? तू गावातलो म्हणून वळखता. बस देवेश, देवेशालें काम इतले महत्वाचें आसा. कळ्ळें? मुद्दम तो आयला आज हांगा, आनी आमच्याच गांवांतलो तो, नागेशीचो, तळवल्यांतलो. आज पर्यंत देवेशान 650च्या वयर मशरूम्स वेगळ्या वेगळ्या प्रकारच्यो बांदोड्या गांवांत आयडेंटिफाय केल्या. 650च्या वयर. आमच्या बांदोड्या गांवांत आमकां 700च्या वयर वेगवेगळे मशरूम्स सापडल्या, आणि तितूंतल्यो 650 देवेशानूच आयडेंटिफाय केल्या. आता सुद्धा देवेशाक तुम्ही फाटल्यान घेवन वचत, तुमकां देवेश 5 ते 6 वेगवेगळ्या प्रकारच्यो अळम्यो फाटल्यान दाखोवपाक शकतलो. पूण आमकां त्यो हेजे पयलीं दिसनाशिल्ल्यो म्हळ्यार आमी त्यो पळोवपाचो केन्ना प्रयत्नूच केलो ना. जेन्ना आमी बायोडायव्हर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीन आयले तेन्ना कळ्ळें की हाचें बी डॉक्युमेंटेशन करपाक जाय बरें म्हणून. आनी जेन्ना करपाक लागले जाल्यार पयलेच वर्सा आमी 350 अळम्यो रिकॉर्ड केल्ल्यो. तितूंतल्यो कितल्योश्योच अळम्यो अश्यो आसा, ह्या 750 अळम्यो ज्यो आसा तितल्यो कितल्योश्योच अळम्यो अश्यो आसा ज्यो गोंयान पयले खेपे रिकॉर्ड जाल्या, ज्यो इंडियेन भारतान पयले खेपे रिकॉर्ड जाल्या, आणि कांय अळम्यो अश्यो आसा जांचेर सध्या रिसर्च चालू आसा त्यो जगान पयले खेपे रिकॉर्ड जाल्या. म्हणजे आनी जगान त्यो केन्नाच मेळूना. तेजे क्रेडिट देवेशाक वता. तुम्ही जर अशें कितें केलें जाल्यार ते क्रेडिट कोणाक वतलें? ते तुमकांच वतलें. म्हणून त्या खातीर तुम्ही
फुडें सरपाक जाय. देवराई आयलीच बायोडायवर्सिटी, पूण तळयो आमच्यो कुळागरांनी भरपूरश्यो तळयो आसतात, झरे आसता, ते खूप महत्वाचे. आणि आमच्या गांवांतले खुबशे झरे असे आसा जंय असे लोक म्हणतात की ते उदक जर आमी दोळ्याक लायले जाल्यार दोळे आयले, दोळे थोड्यांचे सारखे जाल्या, आणि कसले दुयेंस जाले जाल्यार ते उदक पिल्यार तो मनीस सारको जाला. हे झरे सोदपाची गरज आसा, कारण तांकांय बी भरपूर महत्व आसा. फुलपाखरू वेगवेगळी तुमकां मेळटलीच, भिरमुट्यो वेगळ्यो मेळटल्यो, किडी वेगळ्यो मेळटल्यो, खूप प्रकारचे मेळटले. आनी थोड्योश्यो दाखयल्या झाडां. एका गांवांनी एक वेगळ्या प्रकारचे झाड आसता, आणि ती झाडांची नोंद करपाची खूप गरज आसा. आमच्या फर्माकडेन एक सावरीचे झाड आसा. ते सावरीचे झाड 200 वर्सां पयलींचे झाड आसतले. तुम्ही जर त्या सावरीच्या झाडाच्या कोना उबे रावत न्ही जाल्यार तुमकां कळटलें की तुम्ही कितले ल्हान ते, आनी ते झाड केले व्हडलेले. सो तसले झाडांची नोंद सुद्दां ह्या पीपल्स बायोडायवर्सिटी रजिस्टरान करपाक जाय. मशरूम्स हे देशान क्लिक केल्ले मशरूम, आनी हे भारतातले न्ही जगातले पहिले खेपे रिकॉर्ड जाल्ले एक मशरूम जे देशान फोटोग्राफ केला. कितल्याशाच प्रकारची तुमकां मशरूमां मेळटली. म्हाजे कडेन फोटो घाल्ल्या, पूण हांव फक्त 2च फोटो दाखयतलो. आमचे कडेन हजारांनी फोटोज आसा मशरूमांचे आनी वेगवेगळे मशरूमांचे. बांदोड्यान 700 मशरूम्स मेळटा, पूण आनी तुमी जर तुमच्या वाठारांत जर फिरले जाल्यार थंय सुद्दां तुमकां मशरूम्स मेळटले. आनी एट प्रेझेंट अशी परिस्थिती आसा की बांदोड्या, शिरोड्या आनी शिवोले हे जर 3-4 जागे सोडले, आनी थोडे काणकोणचे आनी मोलेचे थोडे पंचायती सोडल्यो, जाल्यार तुम्ही खंयचे मशरूम थंय रिकॉर्ड करता पळय ते मशरूम त्या वाठारांतले फर्स्ट टाइम रिकॉर्डेड मशरूम आसतले. कारण थंयच्यान अजून पर्यंत तर कोणी मशरूम रिकॉर्डूच करूना. आणि ते जर रिकॉर्ड जाले जाल्यार ते तुमच्या नावान पीपल्स बायोडायवर्सिटी रजिस्टरान रिकॉर्ड जातले. पीपल्स बायोडायवर्सिटी रजिस्टर ताका कित्याक म्हणटा? कारण लोकांकडल्यान इन्फॉर्मेशन घेवन त्या रजिस्टरान ती बरयता. आपले ओन कोण काय बरयना. आणि आम्ही जेन्ना लोकांकडेन फिरता तेन्ना कळटा की तांचे कडेन कितली कसली नॉलेज आसा ती. हेरिटेज साइट्स हे जैन बस्ती आमच्या नागेशी वाठारान आसा. जैन आशिल्ले पयलीं ते हांगासरल्यान प्रूव जाता. हांगा एक किर्तनकाराची मुर्ती सुद्दां आशिल्ली, ती तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटली, म्युझियमान पळोवपाक मेळटली. आनी तेच्या फाटल्यान मागीर तेज्यो काणयो आसा. हे जैन बस्ती पिरामळार आसा. आता पिरामळ हो शब्द खंयच्यान आयलो? अशे कितलेशेच वाठारांची नांवां आसतली, ते शब्द कित्याक आयले, तेका नांव कित्याक पडले? हेका पिरामळ म्हणटा कारण थंय बारीकशे पेड कशें आसा पिराचे, आनी थंय वर्सान आलावो जाता. तो सुद्दां इम्पॉर्टंट. तो कित्याक जाता, तो कसो जाता, तो पयलीं कसो साजरो करताले, आतां कसो साजरो करता, थंय कितें कितें रिच्युअल्स जाता, हे सगळे रिकॉर्ड करप महत्वाचे. हे कितें कोणी सांगपाक शकता? हिरो स्टोन्स, वीरगळ म्हणटा तेका, ब्रेवरी स्टोन्स, असले खुबशे गांवांनी तुमकां मेळटले. पूण हेच्या फाटल्यान सुद्दां एक स्टोरी आसा. आमच्या गांवांत आमकां खूब मेळ्ळ्या. ब्रेवरी स्टोन्स नॉर्मली कित्याक लायता? एक कोण तरी गांवचो बरो पयलीं लढायेक गेल्लो, आनी लढायेक गेल्ले कडेन तो मेल्लो. तो जर थंय मेल्लो जाल्यार तेजेर एक वेगळी स्टोरी आसतली. तो मागीर येवन मेल्लो, परत लढायेच्यान परत येवन मागीर तो इंजर्ड आशिल्लो आनी मागीर येवन मेल्लो जाल्यार तो वीरगळ वेगळो आसलो. पूण असले वीरगळ सगळ्या गांवांनी, खुबशा गांवांनी तुमकां मेळटले. पूण आमी केन्ना केन्ना आडनदर करता ह्या वीरगळा फाटल्यान. पूण हेका हिस्टोरिकली खूब महत्व आसा. हे आमगेले नागेशीचे जे सोनेकार राजा आसा ताच्या राजवाड्यांतले पयलींची अस्त्रां ताणें ती सांबाळून दवरलेली. अशें कितें कितें तुमकां मेळटलें. आमचे नागेशी विजयकांत नमशीकार म्हणून आसा, ताणें पयलींच्यो खुबश्यो वस्तू एकठांय करून दवरल्या. वेगवेगळी प्रकारची मापां, पयलींच्यो गेम्स, खेळ आशिल्ले ते, ताबलपणे केन्ना आमी नांवूच आयकून नाशिल्ले, पूण ताजे कडेन आमी ते पळयले आनी हे लोक खेळटाले.
आमच्या महालक्ष्मी वाठारान एक अशी झर आसा आणि त्या झरी कडेन एक फातर आसा. त्या फातरान ताबळफळे म्हणटा ते गेम कोरल्या आणि अशें म्हणटाले की लोक थंय बसून पयलीं खेळटाले म्हणून. आणि थंय एक बारीकशें पावल आसा, एक फातर आसा तेजेर पावल मेळटा. खूब कडेन म्हणटा की पांडव आयिल्ले आनी पांडवाचे पावल बी म्हणटा, पूण थंय एक म्हण आसा की रामाचे पावल म्हणून ते. आणि राम आणि सीता थंय बसून खंय त्या ताबळफळ्याचेर त्या फातराच्या ताबळफळ्याचेर खेळटाली म्हणून ताबळफळे. सो अश्यो न्ही खुबश्यो स्टोरीज तुमकां मेळटल्यो. सण मेळटले. हो नागेशीचो सप्ताह जो 7 दीस कंटिन्युअस सप्ताह भजन चालू असता आणि ह्याच्या फाटल्यान बऱ्यो बऱ्यो काणयो मेळपाक शकता. हो कसो सुरू जालो, हो कोणी सुरू केलो, करपा फाटलें कारण कितें आशिल्लें. कोविडाच्या वेळार न्ही आमचे खंयच्याच देवळांनी कांयच उत्सव जायनाशिल्ले आणि आमचे नागेशी पालखी बी कांयच भायर सरनाशिल्ली. आणि सप्ताह म्हणटकीर इतले लोक येतले, 7 दीस रात कंटिन्युअस भजन कशें जातलें. सो कमिटीन डिसिजन घेतलें की ह्या वर्सा सप्ताह करप ना, जस्ट दिवली पेटप दवरप म्हणून. पूण जेन्ना आमी आमच्या थोड्या जाणट्यांकडेन उलयले तेन्ना आमकां समजलें की हो सप्ताह चालू कित्याक जालो. एक महामारी आयिल्ली खंय कितलेशेच वर्सां पयलीं, 70-75 वर्सां पयलीं, आणि ती महामारी पयस जावची म्हणून ह्या नागेशी गांवान हो सप्ताह नामजप चालू केल्लो. आणि मागीर ती महामारी पयस गेली. आता म्हाका सांगा, जेन्ना कोविड सुरू जालें ती एक महामारीच. म्हणजे जो उद्देश आशिल्लो ते चालू करपाच्या फाटल्यान एक महामारी पयस करपा खातीर, आनी महामारी जाली तेन्नाच जर आमी तो बंद केलो जाल्यार ताचो फायदो कितें. मागीर आमी वचून कन्विन्स केलें कमिटी की बाय अशें ह्या गजाली खातीर हो सप्ताह सुरू जाल्लो आणि ह्या खातीर तो चालू उरपा जाय आणि ह्या वर्सा तेजें चड महत्व आसा. आणि आमी तो सप्ताह त्या वर्सा देवाचो प्रसाद लायलो आणि प्रसादाचेर आमकां पाकळी जाली की सप्ताह करपाचो म्हणून, आणि त्या प्रमाणे मागीर सप्ताह केलो. पूण तेच्या फाटल्यान सुद्दां खूब एक बरी स्टोरी मेळपाक शकता आणि आसाय बी तेच्या फाटल्यान स्टोरी. बांदवडे गांव, प्रत्येक गांवा फाटल्यानूय बीन एक गजाल आसा की गांवाचें नांव कशें पडलें. बांदवडे पयलीं बांदिवडे म्हणटाले. बांदिवडे कित्या खातीर नांव पडलें. आमकां एक अशें कळ्ळें की आमच्या गांवान सगळ्या कडेन वडाची झाडां आसा, सो वडांनी बांदून काडलेलो गांव म्हणून तेका बांदिवडे. आणि आमी जेन्ना खरें सोदलें तेन्ना आमच्या प्रत्येक शिमेर एक वडाचें झाड आनी पेड आसा. अशें तुमच्या वाठारांतलें नांव कित्याक पडलें, जावं तें पयलीं कितें आशिल्लें, तें आतां कितें जालें. सो हाचेर सुद्दां एक रिसर्च एसे जावपाक शकता. आमी जेन्ना 2019 आमचो हे चालू केलो, बायोडायव्हर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीचें काम चालू केलें, पयली विजीट आमी दिली ती 200 गांवांक आमच्या नागेशीच्या. आणि आमकां कळ्ळें की त्याच आयतारा आमी शेनवारा थंय गेले आणि दुसऱ्या दिसा ते बांद बांदपाचे आशिल्ले. वयर कुळागरान बरें 200चे तळे आसा आणि त्या तळ्याक दर वर्सा बांद घालता पावस सोंपतकीर. आणि तो बांद घालपाच्या मोमेंटाचेर आमी थंय पावले आणि आमी थंयचे रिकॉर्डिंग सगळें केलें. जाल्यार थंय कितें कितें रिच्युअल्स जाता ते सुद्दां महत्वाचें. हांवें जितो कोंबो भितर घालता ह्या बांदान तें आमकां समजलें. आणि आमी स्वता दोळ्यांनी पळयना, कोंबो दवरता आनी तेका तो असो हात लायता आनी तो कोंबो तस्सो ओग्गी थंय रावता आणि मागीर शिदो बिदो घालून ताजे वयल्यान मागीर माती घालून तो बांद पुरयता. सो अशें तुमकां कितें कितें रिच्युअल्स मेळपाक शकता. हो कितें बेबो. आमकां बी सकाळी फुडें जेन्ना आमच्या व्हॉट्सअप ग्रुपाचेर फोटो आयलो तेन्ना दिसलें हो बेबो. पण आमचो एक ओम कुरबास्कर म्हणून भुरगो जालो बोटनी शिकता आणि तेणें म्हाका मॅसेज केली, भाई म्हणपाक हो मातसो आपल्याक दिसता की हो वेगळो बेबो कसलो तरी. हांव म्हणलें कितें कसलो बेबो. आपल्याक डावट मारता म्हणपाक की हो मलबार ग्लायडिंग फ्रॉग. मलबार ग्लायडिंग फ्रॉग इज एंडेमिक टू वेस्टर्न घाट्स.
सहजा सहज वेस्टर्न घाट्सांनी मेळना तो आमकां बांगड्यान मेळ्ळो. आणि आमी सगळे सोडून दंपारचे उठले आनी त्या डोंगरार गेले खंय मेळ्ळो थंय. कोणी आमकां फोटो धाडलेलो तेजे बायलेक घेतले, तेजे भुरग्याक घेतले आनी तेजे कुत्र्याकूय घेतले आनी डोंगरार गेले खंय मेळ्ळो थंय. आनी मागीर तेचे प्रॉपर फोटो काडले आनी डॉक्टर मनोज बोरकार आसा सर आमचे तांकां धाडले आनी तांच्यांनी आमकां आयडेंटिफाय केली. येस म्हणपाक इट इज मलबार ग्लायडींग फ्रॉग. मलबार ग्लायडींग फ्रॉग हांगा कसो आयलो बांगड्यान? चल कोणाक तरी गाडयेर चुकून तो बसून आयला आसतलो जावपाक शकता न्ही. सर म्हणपालो जस्ट चेक करा म्हणपालो लागीं खंय कोण आसा जाल्यार थंय तुमकां घरटे दिसता जाल्यार पळया म्हणटले. आमी सोदता आनी जळांनी फोन आमकां काबार केले. पावसान तुमी केन्नाय डोंगरार चला कुळागरांनी चला तुमकां कळटलें कितें परिस्थिती जाता ती. पूण सोदलो खंयच आमकां त्या लागींच एक 200 मिटराचेर एक तळें आशिल्लें थंय आमकां मेळूना. आमी परत आयले. मागीर देवळेन मेळ्ळो. वयर डोंगरार देवळी आसा त्या देवळेन मेळ्ळो. परत देवळे कडेन आयले आनी सराक सांगलें. सर म्हणलें मेळूना आमकां. तशें जाल्यार म्हणपाक तो एक काम कर म्हणपालो खंय मेळा थंय बेश्टो वयर तकलेर पळय म्हणपालो कितें दिसता जाल्यार. म्हणून आमी थंय वयर देवळीच्या वयर पळयलें जाल्यार वयर बेब्याचें घरटें दिसलें. म्हणलें सर आसा चेक कर म्हणपालो. देवळेर वयर चेक कर. देवळेर वयर चेक केलें जाल्यार देवळेर वयर एक घरटें पडलेलें. मागीर सराच्या हेल्पान आमी फूल तें घरटें जें देवळेच्या वयर तेरासाचेर पडलेलें तें काडलें. ते प्रॉपर सारकें आमी हाडलें. घरा कडेन कशें तें दवरपा जाय तें पोवन लास्टाक टेडपोल्स तयार जाले घरा कडेन. ताका मागीर फाटल्यान पांय आयले आनी मातसो व्हडलो जालो आनी ताजो बायलो तयार जालो. आनी अशें करून हे बेबे आमी परत आमच्या गांवांत सोडले. आनी हितून प्रूव जालें की हो वेस्टर्न घाट्साक एंडेमिक आशिल्लो बेबो आमच्या गांवांत चुकून ना. पूण तेजे इतले आमकां थंय नेस्ट मेळ्ळे कळ्ळें की आठवड्याक आमकां 2-3 नवे नेस्ट मेळटाले आनी एका नेस्टांतल्यान 100 टेडपोल्स तयार जाताले. कळ्ळें. सो हें डॉक्युमेंटेशन आमी केलें. एक फोटो कोणी चुकून धाडलेलो कितलो डिफरन्स करपाक शकता. आनी आज ताज्या नांवान जयेश नाईक जो आसा ताज्या नांवान आमी हे आमच्या हितून रिपोर्टान मेन्शन केलां. जयेश नायकान हो फोटो धाडलो आनी ताजे उपरांत मागीर आमी हो प्रिजर्वेशन केलो. आनी हेचेर डॉक्टर मनोज बोरकारान एक बरें आर्टिकल बरयलां की एसी रुमांनी बसून तुमचें कितें बायोडायवर्सिटी आनी कन्जर्वेशन जावपाक शकना म्हणून दोंगरार अशें वचचें पडटा म्हणून आनी त्रास काडचे पडटा म्हणून. हांव तेच तुमकां सांगपाक सोदतां की फिरा, मेळा लोकांक, चडशे जाणट्या लोकांक मेळा, बायलांक मेळा आनी तांचे कडेन नॉलेज घेया. कारण लायब्ररीन बसून तुमकां कांयच इन्फॉर्मेशन बरी मेळपाना. लायब्ररीन मेळटा ती इन्फॉर्मेशन आमचे कडेन ऑलरेडी आसा. सीड बँक हें एक बायोडायवर्सिटीचें काम. आमची जी पारंपारीक बियां आसा ती आमी वगडावन बसल्या आनी आतां आमी कितें रोयता ती हायब्रीड बियां. पूण कांय आमच्या लोकां कडेन पयलींच्यो बियो सांबाळून दवरलेल्यो आसा. फर्मागुडी वयली जावं कोणेची तुळशी कित्याक बरी म्हणटा कारण ते मातयेनूय कितें तरी वेगळें आसा आनी त्या बियांनी कितें तरी वेगळें आसा. कारण त्यो बियो तेंच्यांनी कश्यो सांबाळून दवरल्या पयलींच्यो. हांगा सालिगांव आमकां हे मेळटा भेंडे मेळटा वेगळे आसा. खोलाची मिरची तिका GI टॅग मेळ्ळा आतां. सो तुमच्या रिसर्च एसेन तुमी अशें कितें तरी सोदपाक शकता जे मुखार GI टॅगा खातीर वचपाक शकता. दोणशीच्या तवशांचेरूच जर रिसर्च केलो आनी दोणशी नागेशी फर्मागुडी आनी कोणेच्या हेजेर आनी तेका जर तुमच्या मद्दतीन जर फाल्यां GI टॅग मेळ्ळो जाल्यार विचार करा. सो हे काम करपाची गरज आसा. ही आमची सीड बँक नागेशी आमचे बांगडे बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी कडेन आसती. ऑलमोस्ट 72 वेगवेगळ्या प्रकारच्यो बियो आमचे कडेन आसा. हाचेरूय भरपूर काम जावपाक जाय.
बियांचेर ही बियो तुमच्या गावान खंयच्यो आसा त्यो सांबाळून दवरपा खातीर दसऱ्याचो खूप जाणांक खुबशे गावांनी दसरो साजरो करता आसतलो अवसर येता आसतलो भार येता आसतली तरंगां उबी रावता आसतली हेच्या फाटल्यान बऱ्योचश्यो स्टोरीज तुमकां मेळटल्यो बऱ्योचश्यो काणयो मेळटल्यो कांतारा मुवी कशी तयार जाली ह्याच एका हेजे वयल्यान फुल मुवी आनी येदी व्हडली मुवी तयार जाली आमच्या गोंयान असल्यो कितल्यो स्टोरीज तयार जावपाक शकता पण आमी त्यो अजून एक्सप्लोरूच करना त्यो एक्सप्लोर करपाची गरज आसा हेच्या बाबतींत हांव एक बारीकशी स्टोरी लास्टाक तुमकां सांगता पूण बायोडायवर्सिटी जेन्ना तुम्ही विचार करता तेन्ना फक्त झाडां पेडां आनी जीव जंतू विचार करूं नाका ताजे पलीकडे मातशें वचून आनी कितें एडिशनल इन्फॉर्मेशन तुमकां मेळटा ती गोळा करपाचो तुम्ही प्रयत्न करा आनी ते करता आसतना तुमकां सगळ्यात महत्वाचे म्हणल्यार जर मेळटले खास करून तुमचे डॉक्युमेंटरी खातीर आनी रिसर्च एसे खातीर जाल्यार गांवठी वखदां दिवपी खुबशे लोक तुमच्या गांवांत आसतले आनी तांची नोंद खूब कमी आसा पूण हे खूब महत्वाचे बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी सुद्दां ह्या लोकांक चड प्रिफरन्स दिता आनी त्या लोकांक तुमी बीन चड प्रिफरन्स दिया तांचे डॉक्युमेंटेशन करा तांचेर एसे बरया ते कसली कसली वखदां दिता ती वखदां कित्या कित्या खातीर यूज जाता ते खंयच्यान वनस्पती हाडटा ते ती कशी तयार करता कारण हे एक जनरेशन जर गेले न्ही ताच्या मुखार हो डेटा आमकां मेळपाना कांय लोक दिवपाक सोदिना ते बी हांव तुमकां सांगता फोर्स करूं नाका कारण तांच्या जाणटेल्यांनी ते सांबाळून दवरलेलें आसा पूण तुम्ही तांकां कन्विन्स करचें पडटलें की आमी हे कित्या खातीर करता ते आनी ते कन्विन्स करपाक पावले जाल्यार तुमकां कळटलें की कसली कसली वनस्पती तुमकां मेळपाक शकता ती बायोडायवर्सिटी हेरिटेज सायट ह्यो खूब महत्वाच्यो BHS म्हणटा आमी ताका इन शॉर्ट गोंयान फक्त एकूच आसा अजून पर्यंत सुर्ला जी बायोडायवर्सिटी हेरिटेज सायट जाल्या ही एकूच आसा बिचोले सुर्ला गोंयांत तुम्ही जाय जाल्यार ती वचून पळोवपाक शकता ती बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीच मॅनेज करता पण आमच्या गोंयांत अजून पर्यंत एकूच बायोडायवर्सिटी हेरिटेज सायट आसा आनी कितल्योश्योच जावपाक शकता आमचे कितल्योश्योच देवराई बायोडायवर्सिटी हेरिटेज सायट जावपाक शकता कारण देवराईन आता कटमगाळूच तुम्ही फॉर एक्झाम्पल घेया कटमगाळ ही झाडां ऑलमोस्ट 150 ते 200 वर्सां पयलीं कोणी तरी रोयल्या ती कोणी रोयल्या ती कशी कशी जागा कोणाकडल्यान कोणाक पावली ती कित्याक रोयल्या आसतली थंय एक सायडीन कोणाक वाडो आसा तो वाडो कोणाचो देवचाराची वाट खंयच्या खंयच्यान आसा कळ्ळें हे जर सगळे आमी नोट डावन करून शकले न्ही जाल्यार बायोडायवर्सिटी हेरिटेज सायट हे आमचे देवराई जावपाक शकता और अशी तुम्ही काय वाठार पळोवपाक शकता फॉर एक्झाम्पल आमच्या वाठारान एक असो डोंगर आसा जे ऑलमोस्ट 3-4 किलोमीटर सुरंगांची झाडां आसा खूब सुरंगां मेळटा खूब सुरंगां तो सुद्दां एक बायोडायवर्सिटी हेरिटेज सायट जावपाक शकता कारण अशी झाडां तुमकां आनी खंयच मेळपाक शकपाना आमच्या गांवांत एक असो डोंगर आसा जंय आम्ही जर तुमकां घेवन गेले आणि जर 15 मिनिटां जर आम्ही त्या डोंगरार गेले जाल्यार आमी तुमकां 100 चंदनाची झाडां दाखोवपाक शकता आसा आमचे कडेन कळ्ळें पण आमी ती कोणाक सांगिना खंय ती कारण फाल्यां वतले आनी सगळी कापून व्हरतले पुष्पा मुवी तुम्ही पळयला चंदन रक्तचंदन ताका खूब डिमांड आशिल्लो पयलीं भायर कोट्यांनी रुपयांनी रक्तचंदन वतालें पूण जेन्ना बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीक ताची व्हॅल्यू कळ्ळी त्या बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीन थंय अवेअरनेस केले गांवच्या लोकांक समजायले आणि त्याच्या उपरांत मागीर त्याचे प्रिझर्वेशन जावपाक लागले आणि तो ट्रेड आसा तो रेग्युलरायज जालो आता ती बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी आसा पळय ती कमिटीच वर्साक 2 कोटी रॉयल्टी कमयता तो ट्रेड रेग्युलरायज करून नाजाल्यार हजारांनी रुपया फक्त विकताले ते तांकां कांयच फायदो जायनाशिल्लो पूण तेच पयशे ते प्रिझर्वेशनाकूय बीन घालता खुबश्यो आनी गजाली तुम्ही करपाक शकतले तुमच्या वाठारांतल्यो
वेगवेगळ्यो कितें तरी गजाली आसपाक शकता. कारण हांवें तुमकां स्पेसिफिकली सांगलें तें आमच्या बांदोडे गांवा पुरतें, पूण तुमच्या वाठारांत आनी कितें तरी वेगळें आसपाक शकता जे तुमी सोदून काडपाचो प्रयत्न करा. एक देवीचो व्हिडिओ दाखयतालो लागलो. जस्ट अंदाज लाया की वो व्हिडिओ ताका रिकॉर्ड करपाक कितली वरां लागली. टाइम लॅप्स तो हा कितले देश 68 hours कंटिन्युअस रिकॉर्डिंग. आणि हो जगातलो पहिलो व्हिडिओ जो देवेशान रिकॉर्ड केला आणि कोणाकडेन हो अशें रिकॉर्डिंग ना. सो हें करपाक शकता. पोटेन्शियल तुमचे कडेन भरपूर आसा, ऑपॉर्च्युनिटीज तुमचे कडेन भरपूर आसा. कित्याक अजून पर्यंत तरणाट्यांनी ह्या गजाली कडेन लक्षच घालूना. तुम्ही जर लक्ष घालीत जाल्यार तुमकां कितले कितें करपाक स्कोप आसा ते तुम्ही विचारूच करपाक शकना. सो बायोडायवर्सिटी रिस्ट्रिक्ट करू नाका की हेच बायोडायवर्सिटी म्हणून. बायोडायवर्सिटी सगळ्यांच जावपाक शकता. आमच्या गावात एक असो आमकां शेतकार मेळ्ळो जो एक प्रकारचे भात रोयता, तेजे कडेन बी आसा जे डॉक्टर्स तेजे कडल्यान येवन व्हरता आनी डॉक्टर सांगता की हे भात जेविल्ल्यान आपली शुगर कंट्रोलान उरता म्हणून. आनी हे जर विचार करा, हे जर फाल्यां प्रूव जालें सायंटिफिकली जाल्यार त्या बियाक कितले इम्पॉर्टन्स येतले तें कळ्ळें. सो अशें कितें तरी सोदपाचो प्रयत्न करा की ते तुमच्या गांवांत कितें तरी वेगळेसाण आसा आनी वेगळेसाण तुमकां त्या हितूंतल्यान मेळटली. दुसरो आमच्या गांवांत आनी ताचे फाटल्यानय बीन भरपूरश्यो काणयो आसा. खूब काणयो तुमकां मेळटल्यो एका भारा फाटल्यान. पूण कोविडाच्या वेळा वयल्यान हांव एक तुमकां गजाल सांगता की आमच्या गांवांत जो दसरो जाता ताजे खातीर सकाळी फुडें नागेशाची पालखी येता आनी आमच्या ग्रामपुरसाच्या देवळेन वचून बसता. नागेश थंय वचून बसता आनी हांगा मागीर अवसर आयलो, भार उबो रावलो, तरंगा उबी रावली की मागीर ती तरंगा बेताळाच्या देवळान वता त्या दुसऱ्या वटेंतल्यान आनी ह्या सायडीन नागेश बसलेलो परत आपल्या नागेशी देवळान वता. हे कित्याक जाता कोणाक कांय खबर नाशिल्लें. जाता परंपरेन चलता म्हणून तें चलयता आमी. फुडें केन्ना कांय क्वेश्चन करूं ना की हे कित्याक अशें करता. नागेश थंय वचून कित्याक बसता. कोविडाच्या वेळार जेन्ना कांय सण जायनाशिल्ले, पालखी सुद्दां नागेशाची सोमारची पालखी सुद्दां भायर सरनाशिल्ली, त्या वेळार नागेशीच्या कमिटीन सांगलें आमकां की आमी पालखी हाडपाना पण फक्त पादुका आमी हाडटले म्हणून पुरुसाच्या देवळे. आनी दसऱ्याचे देवस्थान हे मातशें खर देवस्थान आसता, केकरी म्हणटा आमी ताका कळ्ळें. म्हणून थंय मातशें आमी सिरियसनेस दाखयता त्या देवस्थानाक. आमी नागेशीच्या कमिटी कडेन गेले, तेजे पयलीं आमी आमच्या गांवांत लोकां कडेन उलयले की हें कितें, अशें कित्याक जाता, देव कित्याक थंय वता. तेजे फाटल्यान आमकां एक बरी स्टोरी कळ्ळी आनी ती आमी मागीर नागेशी कमिटी जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना तांकां ही स्टोरी सांगली की पयलीं जी ग्रामपुरसाची देवळी आसा, म्हणजे तुमी जर केन्नाय नागेशी आयल्या आनी तुमी जर महालक्ष्मीच्या वटेन वता जाल्यार तुमकां महालक्ष्मी पावच्या मातशें पयलीं एक शेत मेळटा आनी त्या शेताच्या सायडीन थंय एक भगवतीचें देवूळ आशिल्लें. अजून थंय एक 2-3 फातर तुमकां भग्न अवस्थेन मेळटले. थंय भगवतीचें देवूळ आशिल्लें.
दुसरो रवळनाथाचो जाता, रवळनाथ भूतनाथाचो. पण थंय एक म्हारू आसा तो ते भगवतीक सांगता कितें तुगेली देवूळ मोडलें, तुका हांगासरल्यान ना केली कळ्ळें. आनी दुसरो हांगा रवळनाथाचो जाता. हे स्नान तुजें, तुवें तुजो दुसरो जावपाक जाय, तुका मान मेळपाक जाय, तूं तो दुसरो जावपाक दिवनाका म्हणून. आनी ह्याच खातीर नागेश पालखेन बसता आनी त्या देवळेन येवन रावता, पुरसाची देवळी, रामपुरसाची. आनी तेजे जस्ट हार्डली 150 मिटराचेर ते पयलींचें देवूळ आशिल्लें. आनी तो नागेश भगवतीक आनी म्हारूक गजालींनी दवरता. तो तांकां गजालीन गुंतून दवरता आनी तितले म्हणल्यार थंय भार उबो रावता. आनी भार उबो रावलो की ना, पयलो कौल म्हणजे पयलो नाल्ल जो आसा, कौलाचो नाल्ल आसा, तो गांवकाराक दिता आनी दुसरो कौल शिपायाक दितालो भार उबो रावता तेन्ना, आनी चल म्हणटालो. आनी तो वतालो आनी केन्ना तेजे विचार करून ताका चल म्हणटा जाल्यार खंय वच म्हणटा तो, खंय धाडटलो ताका. पूण त्या वेळार आमी जेन्ना विचार केलो पळय, तो नाल्ल तो शिपाई घेवन वता, नागेशाचे पालखे कडेन वता आनी तो पालखेन दवरता. आनी जेन्ना पळय नाल्ल पळय पालखेन दवरता तेन्ना नागेशाक कळटा की हयसर उबो रावलो, आपल्याचे आनी हांगा गरज ना, आपल्याला तो वचपाचें म्हणून. तेन्ना पालखी उखलता आनी परत नागेशी वता. ही त्याच्या फाटली स्टोरी. अश्यो कितल्योश्योच स्टोऱ्यो तुमकां मेळपाक शकता, त्यो सोदा. कारण आमचे जाणटेल्यांक न्ही एक संवय आशिल्ली की गोष्टी सांगपाच्यो. सांजच्या दिसान आमकां बसयताले आनी सांगताले गजाली, मरे अशें जाल्लें आनी तशें जाल्लें. म्हाजो आजो म्हाका याद आसा, आपणें हें झाड रोयिल्लें, तें झाड अमक्यान रोयिल्लें, तें अमक्यालें, तें तमक्यालें म्हणून सांगतालो. आनी त्या प्रमाणे खबर आसतालें कोणी कोणी कितें कितें केलें तें. आतां खंय कोणाक खबर आसा? आमचें एक जनरेशन आमी व्हॉट्सअपार आनी फेसबुकार आनी रिल्स पळोवपाकूच गेले. पूण ह्यो फाटल्यो ज्यो स्टोरीज कितें जाल्या, गोश्टी जाल्या, त्यो जर आमी फुडल्या जनरेशनाक पावयतले जाल्यार पयलीं आमकां त्यो जाणून घेवपाची गरज आसा. ह्यो गोश्टी सोदून काडा आनी ह्यो गोश्टी तुमच्या डॉक्युमेंटरीन जावं तुमच्या काणयेकारान हाडा. खूब इंटरेस्टिंग जावपाक शकता. दसऱ्याच्यो तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार खूब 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 बऱ्यो स्टोरीज आसा. आतां जो आमच्या रवळनाथाचो भार येता, तो भुरगो म्हाजे कडेन भायर उलयतालो, म्हाज्याकून ल्हान तो, आनी तेज्या बापायचेर पयलीं भार येतालो. बापूय एक्सपायर जालो तेन्ना कोणाचेर भार येतलो काय म्हणून प्रसाद घेतलो कांयच कळ्ळें ना. आनी ज्या दिसा तरंगा उबी रावपाची त्या दिसा आमी भायर गजाली मारता, आमी भितर आयल्या, हांव ह्या सायडीन उबो रावला, तो थंय उबो रावला, आनी घराणे घालपाक लागले तेन्ना तो रडपाक लागलो. मागीर ताका आपल्या बापायची याद आयली म्हणून, आनी म्हणून तो रडटा म्हणून. हांव पयलीं उबी रावलो, मागीर पळयत जाल्यार तो मातसो मातसो असो हालपाक लागलो. म्हाका दिसलें की हे युज्युअल न्ही, कळ्ळें. पूण हांवें आमचो बाबा आसा ताका सांगलें. बाबा म्हणलें मातसो पळय ताका कितें जाता तें. आनी बाबा आयलो आनी ताका सांगलें सर फुडें म्हणून, तुका आपल्याच्यान जायना, आपल्याले पांय जड जाले म्हणपाक लागलो. हांवें सांगलें सर फुडें न्ही, आपूण आसा तुजे बरोबर. पांय उबारपाचो प्रयत्न केलो, जायना म्हणपाक लागलो, खूब जड जाले पांय. आपूण सांगता तुका, तूं सर फुडें. ट्राय केली आनी हांव सारको तेज्या फाटल्यान आसा, हांव सारको फाटल्यान आसा. सर फुडें म्हणपाक लागलो, आपूण आसा न्ही, ना जायना म्हणपाक लागलो. बाबान ताका जस्ट असो हात लायलो, इतलोच टच, आनी तो सरळ गेलो गर्भकुडीन आनी बेतकाटी काडली आनी भार उबो रावलो. हांगा काटो हाडपा सारकी गजाल. म्हणजे अजून पर्यंत जर म्हाका तो खीण जर याद जालो न्ही जाल्यार अश्यो कितल्योश्योच गोश्टी तुमकां तुमच्या गांवांत मेळटल्यो. अशी कितलीशीच कांतारां आमच्या गांवांत घडत आयल्या, कळ्ळें. तेणें एक पिक्चर काडलें, तुमचे कडेन कितल्योश्योच स्टोरी येवपाक शकता ज्यो कांतारांच्याकून बऱ्यो जावपाक शकता. सो तो प्रयत्न करा. तुमचे जर कितें प्रश्न आसत ताच्या संबंधान जाल्यार तुमी सांगपाक शकता. बायोडायवर्सिटी हो टॉपीक घेतलो म्हणून हांव परिक्रमाचे खूब आभार मानता. कारण खूब काम करपाचें आसा ह्या गजालीचेर. PBRs अजून पर्यंत हार्डली 40 पंचायतींचे जाल्या.
अजून बाकीच्या सगळ्या पंचायतींचे PBR रजिस्टर जावपाचे उरल्या. केरळा सारख्या स्टेटान जी आमच्याकडून कितलीशीच व्हडली फर्स्ट व्हॅलिडेशन जावन ते सेकंड फेजान गेल्या आणि आम्ही हांगा इतलीशी बारीक गोंय आसून आनी बारीक पंचायती आसून अजून आमचे PBR तयार जायना कारण यूथ अजून पर्यंत तितून बरेचशे इन्वॉल्व जायना. आमचो PBR तयार जालो कारण देवेश, उद्धव, मागीर तुमचे मेघा आसा हांगा, ताजे सारखे लक्षिता, परिक्रमाची भुरगीं चडशीं, सो ही सगळी भुरगीं आसा आमचे बरोबर. म्हणून हे अमेय आसा पळय थंय, ध्रुव आसा एक, ह्या खातीर आमगेले PBR तयार जावपाक पावलो. तुमी बीन मदत करा. हे तुमी कितें डॉक्युमेंट करता पळय रिसर्च एसेन वतलेच, पूण तुमी जर हे सारखे प्रेझेंट केलें आनी हे तुमच्या बायोडायव्हर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी और परिक्रमा नॉलेज टर्मिनसान जर बायोडायव्हर्सिटी बोर्डाक जर हे दिलें सगळें इन्फॉर्मेशन एकठांय करून, जाल्यार हे कोणी केलां आनी परिक्रमाच्या दोगांच्या नांवा सकट त्या PBRान नोंद जातली हाची. आनी त्या PBRान नोंद जावप ही खूब महत्वाची, कारण हो PBR एक बरो व्हॅलीड डॉक्युमेंट. म्हणजे जेन्ना हळडीचेर अमेरिकेन पेटंट आपल्याच्या नांवार करून घेतले पळय, तेन्ना आमचे PBR आनी आमचे वेद पुराणां हितून हळडीचो जो रेफरन्स आशिल्लो तो डॉक्टर माशेलकरान थंय प्रेझेंट करतकीर तो पेटंट रिवर्स करून आमच्या नांवान करून घेतलो. सो ह्या खातीर जे PBRान नोंद जाता ताका कितलो म्हत्व आसा हें तुमकां आतां समजपाना कळ्ळें, पूण जेन्ना फुडाराक हाचेर कोण तरी आनी कितें रिसर्च करतलो और एक फार्मास्युटिकल कंपनी आमचे कडल्यान एक मशरूम व्हरतले, आमचे कडेन एक आस्थमाचेर मेडिसीन करपा सारकें सुद्दां मशरूम आमकां सांपडला, फार्मास्युटिकल कंपनी आमचे कडल्यान व्हरतली तेन्ना आमकां तेजें म्हत्व कळटलें. ओके, देव बरें करूं म्हाका उलोवपाक दिल्ल्या बद्दल.